पोस्ट करप आनी आमकां भायले कोणाचेंच नाका, आमी आमचेंच करून खावप. सो म्हाका खुशालकाय भोगता इतलो आमचो शेत. सो हांव वेलकम करता टायम दिता. पूण ह्या फाटी आमचे जुवारी नगर कोविडा खातीर लेबर प्रॉब्लम सगळे आमचे लेबर गेले न्हू, मागीर ट्रान्सपोर्ट प्रॉब्लम आनी म्हजो फोन आनी आमचो शंकर हेचो फोन सदांच आसलो, पूण कांय कारणा खातीर आमी समजोवपाक जाय. मागीर थोडे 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 दीत लागले तो त्या प्रमाणे ते डिस्ट्रिब्यूट केले. सो आयज हांव वॉर्ड नंबर 8, 9 and 10 हा. आयज हांव म्हणटा मागता की सगळे शेतकार भाव भयणांनी आनी आपल्या भुरग्यांक म्हज्या शेतांत दिवायचें. आनी एक बरी गजाल की खुबशे खूब गोंयकार ह्या फाटी शेतांत देंवल्ले आसा, शेतां लागली करपाक. आनी एकदम इम्पॉर्टंट, एक पीक न्हू, एक दोन ती पीक आमी करपाची गरज जाय. कित्याक आमच्या मदरसांगान नागरी कॉन्स्टिट्युन्सी आमची ग्रीन एरिया शेतां भरपूर आसा. एन्ड होच आमचो हो लाभ घेवपाचो. एन्ड हेच मॅटर आमी आमचे एग्रीकल्चर जाता तितले आमी एग्रीकल्चर फार्मींग नाल्यार डेरी करपाची चड गरज आसा. कित्याक हे सगळे स्किमी न्हू आमचो सरकार भरपूर पाठिंबो दिता. मागीर फाटले दिसांनी आमी बाकीचे सगळ्यान दिल्ले आसा ऑलरेडी. मोयरा इज लेफ्ट न्हू, मोयरा एक मोयरा उरला. मोयरांनी हे दिसांनी दितलो कित्याक सारे येता त्या प्रमाणे हांव डिस्ट्रिब्यूट करता. एन वखदां बी सगळीं पाळल्यो आसा, मॅडिसिन बी सगळीं लोकांक पाळल्यो आसा. आतां त्या मॅडिसिना बरोबर तुमकां खबर कशें घेता. आमी देवाकडेन मागून मागून आमी प्रे करून खंय भाशेन दुयेंस फुडें ना जाल्यार मागीर आमी. दुसरी गजाल ह्या की हांवें स्वता इंट्रस्ट आसा डेरीन वचोंक. हांव एक्चुली घेता डेरीन कित्याक मातशें तरी ट्रायल करता कशें कित्याक कित्याक आयज काल कितें कितें आमी करचें पडटलें. आमी शेतां आमची आयज आमी पाड घालूंक जायना. कित्याक खूब लोकांनी शेतां अशींच दवरलेलीं आसा. कित्याक खुबशे लोक पोटी पडलेले आसा. कित्याक आमचे चडशे लोक चडशे आमचे क्रिस्तांव भाव सगळे भायर गेल्ले आसा, गल्फाक गेल्ले आसा, नाल्यार पोर्चुगीज पासपोर्ट करून युके गेल्ले आसा. पूण आयज सगळे लोक सिमेंट बी सगळे लोक आयज भितर राहिले आसा. आनी जॉबां ही मेळतली. गव्हर्मेंट जॉब मेळपाक इज व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट. कित्याक तर लिमीट आसा पळय 60,000 जॉब. जॉब मेळ्या बद्दल सॅलरी दिवपाक जाय. आयज सॅलरी पे करपाक एकदम डिफिकल्ट बिकॉज ऑफ महामारी खातीर. त्या खातीर आमी स्वता कितें ल्हानशे ल्हान बिजनस करून आमी खंय भशेन आमी आमचो सर्वायव करपाची गरज आसा. हांव चड वेळ घेना.